आनिकूय पुर्विल्यांक सांगलेलें तुमी आयकलां, सोपूत मोडूं न्हये पूण सर्वेस्पराक तुवें दिलेल्या सोपुताक पाळो दी. तर हांव तुमकां सांगतां, सोपूत निबेल दिवं न्हय. जावं स्वर्गाच्यान कित्याक देवाचें शिवासन तें, जावं पृथ्वीच्यान कित्याक ताच्या पांयाची मोणय ती, न्हय म्हूण जेरुजाल्याच्यान कित्याक व्हड पातशाचें शार तें. तुज्या माताच्यानूय सोपूत दिवं न्हय, कित्याक ताचो एकूय केंस धवो वो काळो तुज्यान करूंक जायना. तुमचें उलोवप इतलेंच जावन दी, हय जाल्यार हय, न्हय जाल्यार न्हय. हाचें वोन ओगणें तें वायटोवें पडलें येता. तेन्ना देवाच्यान घेतलो सोपूत पाडूंक जाय आनी हेर सोपूत पाळची गरज ना म्हूण फारिजीव सांगताले. ताचे मदें आसले 4 सोपूत दाखोवन तेय देवाच्या नांवान घेतलेले देखून ते पाळूंक कायदो आसा म्हूण जेजू शिकयता. एक फट मारल्यार सोबार फटी मारच्यो पडटात आनी ते पासत आमचें उलोवप वय जाल्यार वय, ना जाल्यार ना. देवाक फटकिरो करचे न्हय. आमी पवित्र पुस्तकाचेर 7 आतोनीचेर येते इमाजीचेर हात धरून फटी मारता आनी देवाक फटकिरो करता. बाबण्यानू देव फटकिरो न्हय, देव सोत. आनी ते पासत बाबण्यानू आमचें उलोवप देवा भाशेन सोतूच जावन दी. वय जाल्यार वय, ना जाल्यार ना. बेश्टेच हाचेर ताचेर हात धरून देवाक फटकिरो करचे न्हय.